पाव सतक तालू आसली 20 कोटी रुपया दौर चेयरपर्सन को चेयरपर्सन ती पैसे दौरला ते बाजार हो विषय तकलेन दौर आता तो बाजार कसो करपाचो खंय करपाचो आशिल्लोच बाजार अपग्रेड करपाचो आनी सॅटलायट बाजार तयार करपाचो दॅट इज अप टू यू तुमकां हांव जुलय म्हयन्या पर्यंत स्कीम आनी टॉप कन्सल्टंट्स अलॉट करता तुमकां जाय तो सिलेक्ट करा ताज्या पैकी बऱ्या पैकी सिलेक्ट करून दिता तुमी जाय तो तसलो घेया आनी एक कुडचड्याक एक आयुष्यभर कुडचडे याद दवरतली असो प्रकल्प दिया 2 ते 3 वर्सां भितर हो प्रकल्प पूर्ण जावंक जाय तुमकां तोच अपग्रेड करूंक जाय ताका कांय डिफिकल्टी हांव जाणा पूण तो तरी सुद्दां करपाक जाय ते तुमी वर्कआउट करपाक सुरू करा स्कीम हांव काडटा काय आनीक कितें डेवलप करूंक जाय हें तुमी थारोवचें पडटलें तें हांव तुमकां सांगिना पण ताका लागणारे पयशे हे आमी मुन्सिपालिटी कडेन दितले आमची अपेक्षा फक्त इतलेंच आहा की क्वॉलिटी प्रोजेक्ट मॅनेजमेंटान मार घाला कारण प्रत्येक काउन्सिलराक खंयचो भितरलो गाळो आपणे घुसूंक जाय किंवा आपल्या मनशाक घुसूंक जाय हें तकलेन आसता ते तकलेंतले मातशे काडून उडोवंक जाय हांव तुमकां सगळ्या गोश्टींक सपोर्ट करता एक मॉडेल टाउन भितर येता आसतना हांवें कुडचड्याचो रस्तो पळयलो सगळे कुडचडे तशेंच कित्याक जावंक शकता कितें जाय तें म्हाका सांग पूण म्हजी एकूच अट कामाच्या क्वॉलिटीन भितर दगा फटको जावंक जाय इतली वर्सां म्हाका 5 वर्सां आमदार म्हण हांवें काम केल्लें आसा फाटल्यान आनी 5 वर्सां जेन्ना हांवें काम केलें आनी तेजे पयलीं जेन्ना केन्ना म्हाका पॉलिटिकल फ्युचर म्हणजे पॉलिटिकल इमेजिन आसतना हांव सदांच म्हजो मनोहरभाई म्हजो एक गुरू कसो हांव मानतलो आनी ते डायरेक्शनान हांव फुडें वचूंक सदां म्हजी इच्छा आसताली हांव नको हांव तेजे डायरेक्शनान तेजो इतलो पावंक शकतलो ना तें म्हाका खबर ना पूण एटलिस्ट तेजे चरणा खाली हांव ती कामां जे तेणें तो करपाक सोदता गोंयच्या खातीर तेजे वांगडा आतां म्हाका एक संदी 5 वर्सां मेळ्ळी आनी काम करपाक मेळटली आनी तो कशें वागता लोकां वांगडा हो जी डेवलॉपमेंट गोंयच्या लोकां खातीर कितें करता ते विशयाक हांव तेजे चरणा म्हणजे बिहायंड हीज फुटस्टेप्स असो हांव वावरतलो आज आमकांय झटकडटा हे मतदारसंघान म्हाका 9,088 लीड दिली